नमस्कार, हांव राजदीप नायक. आयज हो व्हिडिओ खूब जड मनान करता, कारण त्रास जाता आमचो डॉक्टर केतन भाटीकार, जो गोंयचो एक जबरदस्त लिडर म्हणून निकतोच उदयाक येतालो. ताका अकस्मात मरण आयलें, तो आमच्यांतल्यान गेलो आनी ही गोश्ट पचोवपाक खूब त्रास जाता. आमचो 19, 20, 21, 22 अशे 4 दीस कला चेतनाचो महोत्सव आशिल्लो आनी तो महोत्सव केतन बाब भाटीकार हाच्या फुडारपणा खाला जावपाचो आशिल्लो. आनी जेन्ना बातमी कळ्ळी गोंयभरच्या लोकांक, खासा करून फोंडेकारांक, तेन्ना खुबशे लोक आयज काल विचारता की तो महोत्सव जातलो काय पोस्टपोन जातलो काय कॅन्सल जातलो. पूण आमी सांगपाक सोदता, हो महोत्सव घेवपाची इत्सा आशिल्ली केतन बाब भाटीकाराची. कला चेतना वळवय आनी कला आनी संस्कृती खातें हाच्या जोड पालवान हो महोत्सव जावपाचो आशिल्लो. तांणी तो पूर्ण पावर्ड बाय अशे तरेन ताणें आपणे मदत करता म्हटलेली. पुणून तो गेलो म्हणून हे महोत्सव उरचो ना, पूण तेजे यादी खातीर हो महोत्सव आमी त्याच जाग्यार 19, 20, 21, 22 अशे 4 दीस फोंडेच्या राजीव कला मंदिरान घेतले. 4 तितून नाटकां आसतलीं. आमच्या कलाकारांचो भोवमानूय जातलो थंय. आनी केतनाच्या मनान इतल्याच खात्री आशिल्लें की त्या महोत्सव फ्री आशिल्ल्या कारणान हजारांनी लोक थंय दर दिसा येता. तांचे कडेन इंटरेक्ट करपाक लागून, लोकां मदीं मिसळपाक लागून आपल्याक तो जाय आशिल्लो आनी ह्या उद्देशान ताचें स्वप्न आशिल्लें तें. पुणून तुमच्या आदारान, तुमच्या मोगान आमी हो महोत्सव करपाक सोदता. सो कोणेच दुबाव घेवपाची गरज ना, संभ्रम निर्माण करपाची गरज ना. हो महोत्सव 19, 20, 21, 22 ह्या 4 दिसांक फोंडेच्या राजीव कला मंदिरान दर दिसा 7:30 वरांचेर नाटकां ताची सुरू जातली. केतन बाब भाटीकाराक आदरांजली दिवनूच आमी हो महोत्सव सुरू करता. आनी ताजे फ्री पासीस आसा ते फुकट सगळ्या खातीर आसा. पूण www.kalachetra ह्या वेबसायटीचेर तुमकां फ्री पासीस बूक करपाक जाय. कितलेशेच लोकांनी म्हाका दिसता जवळ जवळ प्रत्येक शोचे 150-200 पासीस ऑलरेडी बूक जाल्या. तुमची गैरसोय जावची न्हू म्हणून तुमी बेगीन पास बूक करा. आनी केतन भाटीकाराची याद करून, तेजे यादीक, तेजे स्मरणार्थ आमी हो महोत्सव करुया. कला चेतना वळवय आयोजीत करता. केतन भाटीकार हांचे यादीक कला चेतनाचो नाट्य महोत्सव 2026 तुमकां माये मोगाचे आपणे केतन भाटीकाराचे समर्थक, ताचेर मोग करपी सगळ्यांनी येवचें आनी ताचो आस्वाद घेवचो. देव बरें करूं.